आतां सांतिनेज हांगासर आनी हे तुमी पळयता म्हाज्या फुडल्यान फायर पोस्ट आनी एमर्जन्सी सर्वीसची ही हांगा सांतिनेज हांगा येवपाचें कारण म्हणजे हे तुमी पळयात जे स्मार्ट सिटीचे काम आहा एक ड्रेनेज आसा हांगासर तेज्या पोंदाक हेजे पोंदाक एक सुणो आसा सो तो वयर आयिल्लो हांगा कॉल आयिल्ले तांकां की हांगासर एक सुणो भितर शिरकला म्हणून आनी हे आतां काडपाक कसो गेलो कितें गेलें ते हांगासर पळयता 2 दीस जाले भितर आहा तो. हय रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. सर केन्ना आसलो तो भितर कालच्यान पळयता हांव. कालच्यान भितर हो सुणो आहा भितर आहा तो. ओके सर आतां आमकां कळ्ळां की हे ओपन तेंच्यांनीच केल्लें तें हे काडपाक सुणो काडपा खातीर बट तो सुणो तांकां मेळोंक ना सो तेज्या खातीर हे ओपन आसा सर हे तुमी केन्ना पळयल्ले ताका सुण्याक ना बोला आमी काल पयल्या फायर ब्रिगेडीचे हय काडटाले ते स्ट्रगलिंग टू रिमूव. ओके अजून मेळना पळय काळ बाबा पळय ताका भुको पावला. हय ताका जेवण बी कांय ना भितर आहा तो. हय पेटवत आसता तो न्हू हय ओके हो खंयच्यान तरी तो तेवटेन गेलो आनी हो हांगासर शिरकला तेंच्यांनी हे सारकें ड्रेनेज बंद करपाक जाय तेंच्यांनी सारकें. हय हो पळय रडटा पळय तो बाबडो. खंय येता मरे आवाज तो. काल दुसरी टीम आयिल्ली आज आमकां सकाळी 9 जावन 9 मिनटाक कॉल आयिल्ले हय एक सुणो पडला म्हणून ड्रेनेच्यान. आतां सगळी ड्रेन सगळी पॅक जाल्ली आहा काडपाक खंयचोच गॅप ना ताका भितरल्यान काडपाक हय तर ते आमी ते फोडून काडटा हय आनी तो पपीक भितर आहा कुत्रो हय आमी ट्राय करता. ओके कालूय आसलो तो आनी आयजूय तो ट्रेस जाला तुमकां पळयला तुमी आतां आमकां ट्रेस जाल्लो नासलो हांगा आशिल्लो आवाज करतालो आवाज करतालो. खंयच्यान तरी येयला तो सर खंयच्यान तरी भितर सरला आसलो आमी तुमकां नो सद्या तो आमकां हांगासर आयडेंटिफाय जाल्लो आसा. हय सो तुमचे काल आनी आयज परते सेकंड अटेम्प्ट तुमचो ताका काडपाक टीम आयिल्ली म्हणजे भायर सरतलो म्हणून चिंतलेले हय आज कितें परत आमी फोडपाक स्टार्ट केला आयज हय क्लियर करतले म्हणून. हय बट सर सेफ्टी वाटेन आमी पळयत जाल्यार तुमी आतां काडटा पळय हे जे आसा न्हू हे परमनंट केलेले आसा बट हे हितून तुमकां खूब प्रॅक्टीस हे करचें पडटा मेहनत घेवची पडटा हे सगळें करपाक काडपाक फाल्यां कितें जालें व्हडलें हितून सोरोप बिरोप शिरकलो हो आनी अशेंच सुणें आनी खंय गेले जाल्यार त्या टायमार तुमी कितें चॅलेंजीस फेस एक्चुली स्मार्ट हेजे करतना थोडे तरी मॅन होल तरी सोडूंक जाय आसलो. हय कितें तरी कोणाक मनशां जावं कितें तरी ड्रेनेजीचें काम करता हय. कितें शिरकला कितें तरी आसपाक जाय आसलो. हय तसं तरी सोल्युशन कितें एक सायडीन तरी भितर सरपाक हय सद्या हांगासर तशें कांय आयडेंटिफाय जाल्लें ना आनी आमकां ऑप्शन ना तें फोडून काडचें पडटलें आनी फुडें भायर काडटलो फोडून भायर काडटलो. हेजे मुखार तेंच्यांनी खबरदारी घेवपाक जाय एक हय तो प्लान आसता म्युन्सिपालिटीचो कितें कितें आसता न्हू स्मार्ट सिटीचे हय तेजें कितें तरी खंय तरी दवरलो आसता आमी ते हितून आमी कमेंट करूं शकना. हय सद्या आमकां ते हो सुण्याक काडपाचें आमचें हय बट अशें कितें प्रोविजन दवरूंक जाय आसलें जे ड्रेनेजान देंवन हें करून आनी ह्या फुडें सुद्दां क्लीन करपाक जाय जाल्यार खूब तरी प्रॉब्लम जातलो कित्याक हे जे आतां कितें जालां हे परमनंट सोल्युशन मारलां तेंच्यांनी आनी जे दोनूय सायडीक कॉन्क्रीट घालून पॅक केलेलें आसा आनी हे खूब मेहनत करची पडटा हे काडपाक हे तूं कोणी काम केलं रिक्वेस्ट करता की मातशी इझी एक्सेस कितें प्रोवायड करचें फाल्यां सगळें आनी कितें प्रॉब्लम जालें न्हू हय आमकां इझी एक्सेस मेळटा पळय तसो हय बट हे म्हाका एक सांगा सर तुमी तुमकां कांय कन्सर्न करूंक ना हे सेफ्टी तुमकां नेक्स्ट टायम अशें हें करपाक तुमकां कांय सेफ्टीचें हें ना तेंचो प्लान आसता हय. की आमकां कितें आमच्या वळल्या हय. ऑफिसाचें आसूंक शकता ओके. एक्झॅक्टली आमी नकळो कितें आहा तें. सो आतां हे दिसून येता अशें कितें जालें जाल्यार प्रॉब्लम येवं शकता फुडें प्रॉब्लेम जाता हे सगळें काडपाक ड्रेनेज तेंची सोडली वाट सोडलेली जाल्यार ते काडून वयर काडून जाता. हय एक चेंबर टायप केल्लो जालो. हय हय नॉर्मली चेंबर हे आसता मिटराचेर तरी एक चेंबर दवरपाक जाता पण तसो चेंबर ओके सो आमी आसा आतां सांतिनेज हांगासर हे सांतिनेज चर्ची भायर जे ड्रेनेज आसा जे स्मार्ट सिटीन केलेली आसा तेज्या पोंदाक एक सुणो कालच्यान भोंवता आनी आवाज करता आनी तो खंय ना खंय शिरकलेलो आसा आनी जेन्ना फायर फोर्साक कळ्ळें तेन्ना हेतून तेंच्यांनी येयले हांगा काल पळयले तेंच्यांनी प्रॅक्टीस केले आनी जो सुणो आहा हेच्या पोंदाक आसा आनी हे रेस्क्यू ऑपरेशन आनी कितले वेळ चलतलो हे पळयत रावात आनी सद्या तरी आमचे एमर्जन्सी सर्वीस आहा तांकां खूब
त्रास उखलचो पडटा हे काडचें पडटा हे तुमी पळया हे अशे तरेन बांदलेले आहा सो फाल्यां अशें कितें जालें आनी एक दुसरो मेन हांगासर हे पळोवचें म्हणजे जर हांगा कडनं साफ सफाई करपाक येयले जाल्यार हांगा कशें करतले तेच कळना कारण हे खरंच गंभीर विशय आसा हो जर फाल्यां कितें साफ सफाई वो कोण शिरकलो कितें जालें जाल्यार हे तुमी पळय आयज जशें जाला तशें हांगा आनीक परत जावं शकता हे आतां तांकां ती लादी आसा ती फोडची पडटा त्रास उखलचो पडटा ह्या फायर फोर्स ह्या एमर्जन्सी सर्विसाक हांगासर हे एक सुनो रेस्क्यू करपाक आनी सद्या एक लादी फोडल्या हांगाची आनी तो फोडून खूब त्रास उखलचो एक अर्दे वर लागले तांकां फोडपाक सुणो शिरकलेलो आसा आनी सद्या जो पेटो आसा तो हांगासर ट्रेस जालेलो आसा सो एका बायलेन हांगासर इन्फॉर्म केलें तांकां की काल पासून एक आवाज येता हांगासर आनी ती डेली हांगासर जेवण वाडटा तांकां सो तिका खंय तरी डावट लागलो आनी तिका पळोवन तो आवाज दिवपाक लागलो तेन्ना तिका कळ्ळें की सुणो हेच्या पोंदाक आसा ड्रेनेज पण मेन आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जे स्मार्ट सिटीन काम केलां तेजे भितर जे स्मार्ट सिटीचे ड्रेनेजीचे भितर एक धाकटो पेटो शिरकलेलो आसा आनी जे फायर आनी एमर्जन्सी सर्वीस हांगा कालूय आयिल्ले आनी आयजूय परत आयल्या आनी आज परत एक खूब त्रास उखलचो पडटा तांकां हे सगळें काडपाक आनी फोडपा खातीर आतां तेंच्यांनी फोडलेले आहा ती लादी आनी पळयता नो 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 ओ बाय येता रे यो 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 टॉर्च ना तेका येता दिसता उजवाड आहा येता रे पळय यो यो दिसता हितून दिसता रे शेपडे आले